कॉलर म्हापसा फायर स्टेशनाचेर येयलो आनी रनिंग कॉलर म्हापसा फायर स्टेशनार घरान म्हणून येयलो आनी सांगलें कितें उजो पेटलो म्हणून शॉपाक कपड्याच्या. इमिडिएट आमी टर्न आवट केलो तळी वाडा म्हापसा हांगा. सो आमी इमिडिएट टर्न आवट हांगान पयलो जाल्यार लॉक आसले शॉपान आनी धुंवर येतालो शॉपांसून. आमी इमिडिएटली लॉक कट केले आनी 3 लॉकां आसलेलीं ती 3 लॉकां कट करून दार ओपन करून उजो भितर पेट्टलो आनी धुंवर दिसतालो. बेगीन बेगीन आमी स्मोक एक्झॉस्टर घातलो आनी भितरसून धुंवर भायर काडलो आनी उदक मारलें आनी फायर फायटींग करून कंप्लीट एक्सटिंग्विशन केलें. कसो उजो लागलो बीन कितें कळ्ळें ते हांव डायरेक्ट सांगूंक शकना की कसो पेटलो. लॉस तो बस 1 लाख मेरेन.